एक आवेसोर 29 आमकां सांगता, देवान म्हणलें, पळयात आख्खे पृथ्वीवेली बी आसती सोर झाडां आनी बी आसलेली फळां दिती सोर रूख तुमचे जेवण पोसडाक हांव दिता. आवेसोर 28. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताकाल दवरात. म्हजे कविताचें नांव जावन आसा म्हजोच अनुभव पृथ्वी वयर. देवान दिल्ली आमकां सुंदर पृथ्वी, म्हटलें वाडोयात आनी चडोयात, प्रितूम बरात. पृथ्वी चडयली आनी वाडयली काय? पृथ्वी आमी चडयली आनी वाडयली काय? झाडां पेडांनी भरलेलो आमचो गांव, पळयल्यार आतां मारूंक दिसता धांव. झाडां पेडांनी भरलेलो आमचो गांव, पळयल्यार आतां मारूंक दिसता धांव. तोरां पेरां, चुन्नां जांबळां आनी भिंडां, आंबे, बिमलां, तिसऱ्यो, बांगडे, सुंगटां आनी लेप्यो, पोपायो, पणस आनी पणस आनी खाण्णां, ही जावन आसली आमची रुचीची खाणां. ही जावन आसली आमची रुचीची खाणां. आमच्या भुरग्यांनी पळयलां काय, चाखलां काय, वो फकत आयकून जाणा काय? शितोळ झाडाचे सावळेंत आमी बसून खेवताल्यांव आनी शिकताल्यांव. उक्त्या पांयांनी चलून आमी धांवून भोंवताल्यांव. ओयो बांदून दुर्गा नासली, आमी आबोली, रोजां, शिवतीं आनी केळमे रोयतालीं. घोरा सोर भोंवतणी आमी शेण काडटालीं आनी गोरमेच्या दिसांनी सांगाता आवय बापूय भावा भयणां एकवटान न्हिदतालीं. पयलो पावस पडटा तेन्ना उमाळ्यांनी आमी बसतालीं. पयलो पावस पडटा तेन्ना उमाळ्यांनी आमी बसतालीं. मातयेचो घुमघुमीत वास येता तो पळोवन मनाक आनी जिवाक शांती भोगताली. ल्हान भुरगीं घोसघोशीत उदक व्हांवता तें पळोवन कागदाच्यो बोटी करून सोडटालीं. हें आतां सोगलें खंय गेलां काय? हें आतां सोगलें खंय गेलां काय? आतां आख्खी सृश्टी वेता भावून, वयर सान सोकला येता घाम देंवून. आतां आख्खी सृश्टी वेता भावून, वयर सान सोकला येता घाम देंवून. आमच्यो जोरी सोगल्यो गेले सुकून, आमच्यो जोरी सोगल्यो गेले सुकून. पांचवो निलो तांबडो हिरवो रोंग सृश्टीचो तुका जाय? रोयात झाडां, रोयात झाडां म्हणून उलासता आमचो शेमाय शेपाय, म्हणून उलासता आमचे शेमाय शेपाय. तांणी केल्लो तो वावर आमी भुरग्यांनी फुडें व्हरूंक जाय. तांणी केल्लो तो वावर आमी भुरग्यांनी फुडें व्हरूंक जाय. आमची पृथ्वी आमी नितळ दवरूंक जाय. आमचें गोंय, आमचे चिकलेचो गांव आमी सांबाळूंक जाय. आमची पृथ्वी आमी नितळ दवरूंक जाय. आमचें गोंय, आमचो चिकलेचो गांव आमी सोगल्यांनी सांबाळूंक जाय. थँक्यू. देव बरें करूं.